सगळ्यांक गुड मॉर्निंग आणि वेलकम करता। आयज आमच्या वांगडा प्रेस कॉन्फरन्साक आसा आमचे सांतांदुलेचे आमदार विरेश बोरकार। 10वो असेंब्ली सेशन चालू आसा आणि तशें आमी फर्स्ट वीक जावन रिव्ह्यू घेतलो आणि सेकंड वीक तेन्ना कंप्लीट जालो तेन्ना आमी पयले आमचो जो डायनामिक एमएलए आसा आणि गोंयकारांचो एमएलए आसा तो कशे प्रश्न असेंब्लीन मांडटा आणि कशे कशे अमेंडमेंट लेजिस्लेशन हाडूंक सोदता। तेणी एक हिस्टोरीक थोडे अमेंडमेंट हाडले म्हणजे गव्हर्नमेंटाक सांगले की तुम्ही अमेंडमेंट हाडपाक जाय। पंचायत राज एक्टान ग्रामसभेन कशे त्रास जाता, कशे मेगा प्रोजेक्ट्सांक लागून सगळे ग्रामपंचायतीन इश्यू जाता आणि वेगवेगळे त्यांनी पंचायतीन डिमांड्सांक त्यांनी अमेंडमेंट सजेस्ट केले। तसेच जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट आनी लेबर डिमांड्स जाले तेन्ना त्यांनी कशे अनएम्प्लॉयमेंट आसा गोंयांत ते एक्सपोज केले आणि कशे लेबर रिफॉर्म्स आसपाक जाय, नवे कायदे येवपाक जाय, पॉलिसीज येवपाक जाय, तेजेर त्यांनी आवाज मांडलो। मागीर युनिवर्सिटीचो इश्यू जालो मागीर रोड एक्सिडेंट्स तेजेर त्यांनी सिरियसली प्रश्न जे गोंयकारांचे इश्यूज आसा प्रश्न ते लास्ट विकान मांडले आणि त्याच लास्ट विकान एक व्हेरी इम्पॉर्टंट अमेंडमेंट गोंय सरकारान हाडले ते म्हटल्यार गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट 2025 आणि जेन्ना हे अमेंडमेंट जाले तेन्ना आमच्या आमदारान तेजेर व्हेरी सिरियसली एक इमोशनल जावन कसो गोंयकाराचेर अन्याय जालो, तो मूळ गोंयकार तो मूळ स्थानिक आसा, तो रक्ताचो गोंयकार आसा, तेजेर कसो अन्याय जालो ते आमच्या आमदारान सांगले। हे बिल तुमकां खबर आसा, हे बिल पास जातकीर सीएमान सांगले की गोंयकारांक खूब हेजो अराउंड 1 लाख जी गोंयकार आसा तांकां फायदो जातलो आणि काल आमी पळयलें की सिरीज ऑफ प्रेस कॉन्फरन्सीस जाले बीजेपीचे की तेंच्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केले त्यांच्या सरकाराक आणि प्रमोद सावंताक की हे एक तेंच्यांनी बिल हाडला ते गोंयकारां खातीर। आमच्या आमदारान तेच्या पयलीं जेन्ना रेव्हेन्यू डिमांड्स आसले तेन्ना कशे सांगले की कशे गव्हर्नमेंट लँडाचे मिसयूज जाता, कशे थंयसर लँड डिलिंग्स जाता, कशे लाखांनी थंयसर शेअर जाता। फॉर एक्झाम्पल चिमलाचे एक्झाम्पल लाखांनी थंयसर शेअर जाता आणि ते गव्हर्नमेंटाचो काय रेव्हेन्यू ना, गव्हर्नमेंटाक थंयसर काय रेव्हेन्यू ना आणि जे नॉन गोवन्स आसा मायग्रंट्स आसा ते एनक्रोच करता। मागीर जेन्ना बिल तेन्ना तोच मुद्दो त्यांनी परत मांडला आणि सगळे एक्झिस्टिंग कायदे तेंच्यांनी सांगले। आमी आतां समरी इन शॉर्ट हांव समरी सांगता की हे जे बिल आसा तितून जेणी कोणी अनऑथरायज्ड कंस्ट्रक्शन बांदलेलें आसा आणि कट ऑफ डेट जी आसा 28 फेब्रुवारी 2014 आणि गव्हर्नमेंट लँडाचेर कंस्ट्रक्शन आसा अनऑथरायज्ड कंस्ट्रक्शन तेजी लँड जी आसा जे तो डेप्युटी कलेक्टर आहा ते ऑक्युपन्सी 1 सर्टिफिकेट दिवन ती जागा आसा अराउंड 400 स्क्वेअर मीटर आहा ती लिगलायज करतो आणि एकदा जागा तेजे नांवार जातकीर ते मागीर तेणी जो ओरिजिनल कायदो आसा तो ऑलरेडी एक कायदो आसा की रेग्युलायझेशन ऑफ अनकन्स्ट्रक्शन एक्ट तेज्या अंडर तेणी जागो रेग्युलायज जातकीर घरूय तेजे रेग्युलायज करचे असो एक अमेंडमेंट हाडलेलो आसा। आणि ते अमेंडमेंट जेन्ना डिस्कस जाले आमचा आमदार गंभीरपणे तेजेर उलयलो तेणी सांगले की हे जे अमेंडमेंट तितून काय गव्हर्नमेंटान सर्वे केल्लो ना की कितले गोंयकार आसा, कितले नॉन गोवन्स आसा, कितली एरिया एनक्रोच जाल्ली आसा, सो हेजेर काय सर्वे जाल्लो ना तरी पूण सर्वे करनासतना हे अमेंडमेंट हाडलेले आसा। आनी एक म्हणजे गोंयकारांक शील्ड धरून तुम्ही मायग्रंट्सांक नॉन गोवन्सांक प्रोटेक्ट करपाक हे बिल हाडलेला तेणी सांगले आणि त्यांनी अशें म्हटलें की गोंयकारांची हितून चूक जाली। मागीर ते प्रेस पार्ट दिले की जे गोंयकारांची खूब चूक जाली की तेंच्यांनी पयलींच जागे हाडून धरूंक ना आणि एगेन तो फुडें हेजेर उलयतलो। तेच्या पयलीं आमी सांगूंक सोदता की हांव चिमला गांवांतसून येता आणि आमदाराक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता की चिमलाचे जे इंद्रनगरचे एनक्रोचमेंट्स आहा ते तेणी एक्सपोज केले। जेन्ना रेव्हेन्यू डिमांड्स आसा तेन्ना आमदारान थोडे एक्सपोज केले। ती 2-3 नांवां हांव सांगूंक सोदता। जे गव्हर्नमेंट लँड अराउंड 50,000 स्क्वेअर मीटर जे चिमला आसा ते रेग्युलायज करपाक आता जे एनक्रोचमेंट ते रेग्युलायज करपाक आता बीजेपी सरकार फुडें सरना। तेच्या पयलीं जेन्ना रेव्हेन्यू डिमांड्स आहा तेन्ना आमच्या आमदारान एक्सपोज केले की कशे थंयसर हाऊस ट्रान्सफर जाता म्हणजे गव्हर्नमेंट लँडान एनक्रोच केल्ले इल्लीगल घर ते थर्ड पार्टी नाल्यार फोर्थ पार्टी
इंद्रनगर रावता तो सगळ्या मकानदारांक 11 लाखांक घर विकता, एक 50 रुपयाचे ना 100 रुपयाचे नोटरीचे. मागीर रोमावा नायक म्हण आसा ती मोहम्मद गुल्लाक विकता 6 लाखांक. मागीर मोहम्मद दर्गिया तो रफीक परांडे विकता 3 लाखांक. सो अशे तेणी कितलेशे सेलरीज आनी एग्रीमेंट जे नोटरी केला फक्त रजिस्टर करून ते आउट केले. मग त्याच्या नंतर जेन्ना बील येयलें तेणी सांगलें की कशें चिमलाची जे सगळे एनक्रोचमेंट आसा तितून आमी जाल्यार चिमला गांव पळयता की मानसवाडा आनी चिंचवाडा थंयसर मूळ गोंयकार रावता. मागीर मदींच गवळेपाट येता, शिलेंत येता, थंयसर आमी ट्रायबल भाव रावता आनी मदींच मागीर इंदिरानगर येता. आनी थंयसर इंदिरानगर जातकीर मागीर परत गांवांत वाडा किल्लो वाडा येता, थंयसर मूळ गोंयकार रावता. सो हो जो फायदो जो थंयसर मूळ गोंयकार तांकां ह्या बिलाचो कसोच जावपाचो ना. हेजो फायदो फक्त थंयसर ते मायग्रंट्स आसाय, अरावंड ओन्ली 2% थंयसर रावता गोंयकार, ते जे स्लम आसा थंयसर तांकांच जावपाचें आसा. 98% जशें की आमचे कडेन डेटा आसा थंयसर 7,000 थंयसर वोटर्स आसा, 5 थंयसर पंच मेंबर आसा आनी अरावंड 10,000 to 12,000 पॉप्युलेशन आसा. सो 5 म्हणल्यार 11 ते 5 मेंबर थंयसरलेच येता. सो तेंची घरां जी एनक्रोचमेंट आहा ती रेग्युलायज करपाक सोदता. आनी जेन्ना रेग्युलायज जागो तेंचो जालो, घरूय तेंचे जाले आनी मागीर आतांचो आमदार थंयसर रुद्र फर्नांडीस आसा. अरे फुडल्या वर्सा आमकां थंयसर दिसतलो की थंयसरलोच कोण रुद्रप्पा येतलो आनी थंयसरलो आमदार जातलो अशें आमकां दिसता. आयज रुद्र फर्नांडीस थंयसर आमदार फाल्यां रुद्रप्पाय जावंक शकता. सो ही काळजी तेणी घेवंक जाय. आनी हांव आमच्या आमदाराकूय सांगूंक सोदता की रुद्र फर्नांडीस तेणी भायर येवन सांगलें की विरेश आमचो रॉंग उलयता, कितेंय उलयता ताका फायदो ना, ताका कांय कळना म्हणून. आरे तुका काय कळना? रुद्रप्पाक सांगूंक सोदता की 20 पॉयंट जो आसा तो सेपरेट, ताका ऑलरेडी लोकांक 119 पॉयंट ऑलरेडी घरां दिल्ली आसा, जागा दिल्ली आसा. आमचो आमदार जे उलयताले ती 50,000 स्क्वेअर मिटर एनक्रोच केल्ली जागा जिची आतां तुमकां रेग्युलायज करूंक सोदता. आतां तुमचो गव्हर्नमेंट ती सेपरेट, तेंच्या घरां तेंची जागा ती नांवार ना, तेंची घरां ती नांवार ना, ती आतां रेग्युलायज करता. तेजेर आवाज म्हणलो आनी तूं मदीं उठ्ठान ताका वळखिता. आतां तूं 27 पण तूं एमएलए, फाल्यां 27 रुद्रप्पा जावंक शकता, कोणूय एमएलए जावंक शकता. थंयसर जी आतां घरां रेग्युलायज केला थंयसर थंयसर 7,000 वोटर आसा, थंयसर 10,000 मोर पॉप्युलेशन आसा. ताका लागून तूं तांकां प्रोटेक्ट करपाक तुजे मामीचे ड्रीम आहा ते ड्रीम आयज सक्सेसफूल जाले अशें जालें. सो आमचो आरोप आसा की हो रुद्र फर्नांडीस तांकां प्रोटेक्ट करपाक तो सपोर्ट करता ह्या बिलाक आनी तेणी दाखोवनूय दिल्लें केन्ना विरेश बोरकार तो उबो रावलो आनी ताका ऑब्जेक्ट केलें. सो हांव मागता की आमदारांक सांगचें की हाजो फुडें असेंब्लीन तो कसो आवाज उठयतलो आनी फुडें जे हेचे बिलाचे जे इम्प्लिकेशन्स आसा. कित्याक काल बीजेपीन सांगलें की कॉंग्रॅच्युलेट केलें की कशें हे सक्सेसफूल जातलें बील आनी गोंयकारांक मूळ गोंयकारांक हेजो फायदो जातलो. मात आमदारान ठामपणे सांगिल्लें आसा की ते जे मायग्रंट्स आसा नॉन गोवन्स आसा तांकां फायदो जातलो. हांव मागता गिरेसा कडेन तेणी सांगचें फुडें ब्रीफ करचें की हेजो आमचो फुडलो विचार कितें आसतलो. सगळ्या प्रेस भाव भयणांक येवकार. आमी पळयता ह्या विधानसभेन जो मॉन्सून सेशन आसा ते खूब आवाज जालो, खुबशे प्रश्न मांडले आनी खुबशे जे बिलां आसा, कायदे आसा, कायद्यान दुरुस्ती आसा हे करपाचो प्रयत्नांनी केले. आनी तसोच एक जो कायदो आतां अजयान सांगले तो म्हणजे गोवा लँड रेव्हेन्यू अमेंडमेंट 2025. आतां हितून कितें आसा, आमचो मूळ हेतू जो आसलो तो रेग्युलायज करता आनी कित्याक रेग्युलायज करता हें आमी तांकां सांगलें. जेन्ना आमी म्हटलें की भायल्यान तुमी रेग्युलायज करपाक सोदता आनी गोंयकार तशें करतले, पूण ते म्हणपाक लागले की हांवें गोंयकार. आनी कालच्या जो बीजेपीचो प्रेस कॉन्फरन्स आसा तितून अशें म्हणपाक लागले सामान्य गोंयकार. तर मुवाळे गोंयकार, सामान्य गोंयकार आनी नीज गोंयकार कसले कसले गोंयकारांची श्रेणी हाडली. पण गोंयकार कोण तो डिफायन केल्लो जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा गेले ते शुक्रारा जेन्ना आमचें रेजोल्युशन येयल्लें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील, तेजें रेजोल्युशन आमी जेन्ना मांडलें तें आमकां उलोवपाक दिलें ना पयलीं. म्हणजे तेजे नंतर जो मुखेलमंत्री आसा तेणें आपणानूच जावन जो कायदो आसा तो कायदो वाचून दाखयलो आनी डिफायन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हळ्यार गोवन कोण, ओरिजिन कोण हें गोंयच्या मुखेलमंत्र्यानूच डिफायन करून सांगलें की हें आसा, तुमी आनी कित्याक घेवपाक जाय, त्या लागून तुमी हें रिजेक्ट करा. आनी तें जाले नंतर
आमी डिमांड केलो की तुमी तेजेर कमिटी बसया, तुमी हेजेर कायदो हाडपाची गरज आसा आनी बाकीचे खंयूय आमी अशे कायदे हाडटा तितून हें डेफिनेशन आसा. जो डेफिनेशन सीएमान रीड करून दाखयलो तो डेफिनेशन तुमी इम्प्लिमेंट करचो. आनी त्या दिसा जेन्ना हो कायदो हो अमेंडमेंट हाडपाचो प्रयास केलो त्या टायमार पासून हांवें एकूच म्हटलें, तुमी जेन्ना म्हणटा की आमी मुळावे गोंयकारांक मदत करपाक सोदता, मुळावे गोंयकारांची घरां रेग्युलायज करपाक सोदता, आनी तें जाल्यार बरें आसा. तुमी मुळावे गोंयकारांक करपाक सोदता जाल्यार तें डेफिनेशन तुमी हांगा मांडा. जो 20 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा कोण जल्माक येयलो जावय नाल्यार बापूय, आजो नाल्यार आजी ही जल्माक येयली आनी तेंची फुडली पिळगी आसा तें डेफिनेशन तुमी हांगा लाया. पण तेन्ना मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हें ऑलरेडी डिफायन आसा, तुमी घेवपाचें ना. आमी मुळावे गोंयकारांक सपोर्ट करता आनी तेंच्यांनी कट ऑफ जे हें दिल्लें आसा तें रेजिडंस सर्टिफिकेट. ह्या जो कायदो आसा, जो अमेंडमेंट आसा तितून रेजिडंस सर्टिफिकेट लावपाचें म्हणून सांगलां. आनी ते म्हणटा की 2014 म्हणजे डिसेंबराच्या 2014तल्यान जी कोणाची घरां बांदलेली आसा ती इनलिगल आसूं, अनऑथरायज आसूं, कितें आसूं, तांकां आमी रेग्युलायज करता. आतां हो कायदो तेंचो हितून ते कितें म्हणटा की सेल्फ डिक्लेरेशन. समज रेजिडंट सर्टिफिकेट गोंयांत जाय कोणाकूय, हांव कोणी आसा कर्नाटकाच्यान गोंयांत येयलो आनी तो 2014 गोंयांत पावलो, दर नोव्हेंबरान पावलो, तेणें एक गव्हर्मेंटाची जागा हाडिल्ली, थंय आपणाचो इल्लीशी खोपटी जावं घर कितें आसा तें बांदलें. तो गेलो, सेल्फ डिक्लेरेशन केलो, आपूण गोंयचो नागरीक, आपूण परमनंट रेजिडंट ऑफ गोवा. आनी क्लियर आसा, आय से दॅट आय एम परमनंट रेजिडंट ऑफ स्टेट ऑफ गोवा सिन्स मोर दॅन 15 years. हें कितें आसा, हें सेल्फ डिक्लेरेशन म्हटल्यार कोण आपूण स्वता येता आनी तो डिक्लेअर करता. तेणें डिक्लेरेशन केलें आनी मागीर मामलेदाराक अपील घातली. मामलेदाराक कांय ऑप्शन ना, मामलेदार म्हणटा एज पर दीस कायदो आपूण ताका रेजिडंट सर्टिफिकेट ग्रांट करता. आतां रेजिडंट सर्टिफिकेट गावली, तो नोव्हेंबर 2014 नोव्हेंबरान तेणें घर बांदलें, रेजिडंट गावली. जाली कितली 10 वर्सां. आतां 10+ years जाली ताका. आतां रेजिडंट सर्टिफिकेट 15 वर्साचें. तो म्हणटा आपूण येयलो गोंय. सो पयलीं म्हणजे हो जो कायदो आसा, आतां हो कायदो तेंच्यांनी हाडला पळय, हो कसो ह्या तो ते म्हणटा पळय सामान्य गोंयकारांक, तो डेफिनेशन हें आसा सामान्य गोंयकार. आतां तेका लागून दुसरो जेन्ना डिक्लेअर केलें, आतां हांगा कितें आसा, जो क्लॉज 2 आसा, ओके, 38A clause 2 तितून आसा, the total extent of the land to be regularized under this section shall comprise of only in area of dwelling house and area adjoining to such dwelling house up to 2 meters on all sides from its outer wall. If available, in no case the deputy collector shall regularize land exceeding 400 square meters. आता हो तेंचो जो क्लॉज 2 आसा तितून घातलेलो आसा, ओके. सो ते म्हणटा की 400 स्क्वेअर मिटराचो जागो आसा, म्हटल्यार तेणें समज 50 स्क्वेअर मिटर वचून हाडिल्लो, हो जो कर्नाटकांतल्यान येयलो तेणें 50 स्क्वेअर मिटर वचून हाडिल्लो, मात तेका 400 स्क्वेअर मिटर जागो मेळटा, ओके. हें क्लियर जालें. सो आयज कितलेशे, जशें अर्जान एक्सप्लेन केलें की एग्रीमेंट मारता आनी कितें मारता, आनी कितलेशे भायसून येयले आनी तेंच्यांनी जागे हाडिल्ले आसा आनी तेंकां 50 आसूं 100 आसूं वॉटेवर, तांकां 400 स्क्वेअर मिटराचो हक्क मेळटा, 400 स्क्वेअर मिटर तांकां मेळटा. दुसरो पळोवया पॉयंट, provided where the encroached area exceeds above permissible limit, the deputy collector shall not pass an order of regularization of the land unless the applicant surrenders the excess encroached area to the deputy collector and the deputy collector takes possession of the same. आता हितून कितें म्हणटा, एक सीएमाचे त्या दिसा भाशण आसलें बेरिस्तारा दीस, त्या भाशणांत तो प्रत्येक वेळा आमी मुळावे गोंयकार आमचे सत्तरीचे वासी, आमचे दारबांदोडेचे, आमचे सांग्यावयले, आमचे बिचोलेचे, हे जे वासी म्हटले पळय, हे आमकां खूब हांवें ताका लागून विचारपाक प्रयास केलो, म्हाका तो विचारपाक मेळोंक ना. पूण हांगा प्रत्येक वेळा ताणें म्हटलें सत्तरी सांगे, हांव तांकां सांगपाक सोदतां, जेन्ना 400 स्क्वेअर मिटर म्हणटा तुमी, अशें तुमी सत्तरीन वचा, तुमी सांग्यार वचा, आयज कितलेशे गोंयकारांची जे मुळावे गोंयकार, मूळ गोंयकार, नीज गोंयकार, पर्सन ऑफ नोन रिजन जे आसा तेंचे हांगा जागे आसा.
त्यांच्या पूर्वजांनी 100 वर्सां 200 वर्सां 300 वर्सांचे ते जागे त्यांची काजीचे बाग आसा, त्यांची कुवागरां आसा, त्यांची भाटां आसा आणि ती गव्हर्नमेंट लँडार लागलेली आसा. आणि तुम्ही जेन्ना म्हणटा की फक्त 400 स्क्वेअर मिटर आणि तितून बाकीचो जितलो जागो आसा तो डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा तो सरेंडर करपाक जाय. आणि जेन्ना तुम्ही सरेंडर करता म्हटल्यार तुम्ही जेन्ना तो जागो दिता, तातूंत समज 50,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसा जितून तुमच्यो काजी आसा आणि त्या काजींचो जागो तुम्ही सरेंडर करता तेन्नाच तुमकां 400 स्क्वेअर मिटर जो रेग्युलायज करून आमी बिल्डअप एरियन दितले तो एरियन दितले. आता दोन तुमकां उदाहरण दिले. एक उदाहरण दिले कर्नाटकाचो कोण येता आणि तेणेन जो जागो हाडिला आणि तेका 50 जावं 100 स्क्वेअर मिटर तेणे बांदलेले आसा तेका 400 स्क्वेअर मिटर दिता मेळटा. दुसरें उदाहरण दिलें कितें की जो गोंयकार जी पयलींच्या जागा आसा जावं ती 2000 स्क्वेअर मिटर जावं ती 3000 स्क्वेअर मिटर जावं ती 5000 स्क्वेअर मिटर जावं ती 10,000 स्क्वेअर मिटर जावं ती 50,000 स्क्वेअर मिटर जावं ती 1,00,000 स्क्वेअर मिटर ही जी जागा आसा जी त्यांच्या जाणट्यांनी कितलीशी कल्टिवेशन केल्लें तेंकां तुम्ही म्हणटा की तुमची जी जागा आसा ती सरेंडर करा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें सत्तरीन जेन्ना एक मोठो प्रकल्प हाडपाक सोदतालो आयआयटीचो प्रकल्प सत्तरीन गुयेली ह्या गांवांत मेळावली ह्या गांवांत हाडपाक सोदताले तेन्ना ते सत्तरीचे लोक जे आसा ते सगळे म्हणल्यार त्याच गांवांतले बाकीचे इन एंड अराउंड सराउंडिंग ते सगळे भायर सरले. तो कारण कितें आसलो कित्याक ह्या सगळ्या लोकांची म्हणल्यार सत्तरीचे जितले लोक आसा त्या लोकांची अश्योच जमनी आसा. तेंच्यो गव्हर्नमेंट रेव्हेन्यू लँड जो आसा ते चडश्यो रेव्हेन्यू लँडार आसा आणि अशेंच म्हणल्यार पिकांचे पीक ते आयज ही जमीन घेवन आसा ते आपणाचो काम करता. खरें म्हणल्यार तांकां सरकारान तेंची जमीन रेग्युलायज करपाक जाय तेंची जमीन तांकां दिवपाक जाय मात सरकार तें करना. कित्याक करना हेजो एकूच दिसता की हो बीजेपी सरकार जो आसा हो गोंयकारांक लागून ना हो भायल्यांक लागून जाल्लो आसा. ही जमनी ज्यो आसा ह्यो गोंयकारां कडेन दिवंकूच सोदना आनी ह्यो भायल्यांक दिवंक सोदता. आनी जो कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सान तो यतीश नायक म्हणून बोललो प्रेस कॉन्फरन्सान तांचो स्पोक्स पर्सन ताणें कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलें जेन्ना ताका प्रश्न केलो की 1 लाख जी घरां आसा तांकां रेग्युलायज करतले म्हणून मुखेलमंत्र्यान सांगलें. 1972 सर्वेचोय जेन्ना हें करतले रेग्युलायज करतले तेन्नाय म्हणटा 1 लाख आनी आतां जेन्ना हो लँड रेव्हेन्यू म्हणल्यार गव्हर्नमेंट लँडाची रेग्युलायज करता तेन्नाय म्हणटा 1 लाख. हो जेन्ना प्रश्न केलो तो म्हणलो हय सरकारा कडेन भेट आसतलो सरकारान कितें तरी चिंतून उलयलां आसतलें आनी सरकार हें चिंतता तेन्नाच गोंयकारांचें भलायकी बरें जाता आनी गोंयकारांचें बरें जातलें. आता हांव ह्या यतीश नायकाक सांगपाक सोदतां जो बीजेपीचो स्पोक्स पर्सन आसा आनी तेज्या वांगडा बाकीचेय भरलेले हो जो रिप्लाय आसा हो रिप्लाय हांव वाचून दाखयता. हो रिप्लाय जो आसा हो तुमच्या सरकारानूच दिल्लो आसा. हांव आतां तुमकां वाचून दाखयता. हो आमचो प्रश्न सिंपल आसलो whether the government has carried out any study or survey on the numbers of illegal construction and unauthorized construction in Goa. If so, the details of all illegal construction and unauthorized construction of Goans and non-Goans. आता वो सिंपल आसा की सर्वे तुम्ही कंडक्ट केला इनलिगल घरांचो अनऑथराइज्ड स्ट्रक्चरांचो केला. आता त्याचो रिप्लाय पळया. No such specific study or survey has been carried out on illegal construction and unauthorized construction of Goans and non-Goans. आता जेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा की नीज गोंयकारांक मुळावे गोंयकारांक हाचो फायदो जातलो जेन्ना बीजेपीचे स्पोक्स पर्सन बीजेपीचे लीडर म्हणटा नीज गोंयकारांक आनी गोंयकारांक हाचो फायदो जातलो तेन्ना तुमच्या सरकारा कडेन तुमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन हाचो कांय डेटा ना. तुम्ही म्हणटा क्लियर कट तुम्ही सांगता तुम्ही हाचो सर्वे केल्लो ना म्हटल्यार कितें तुम्ही सर्वे केल्लो ना म्हटल्यार कितें हितून इतलेंच कळटा की आयज हो सरकार जो आसा हेंचे लिडर जे आसा हे फक्त भायल्यांक सपोर्ट करपाक सोदता. आनी तेका प्रश्न केलो तेन्ना परत आनी तेजो जवाब आसलो की गोंयकारांक आयज टॉयलेट ना आनी त्याका लागून आमचो हो कायदो येयल्लो आसा तांकां बेनिफीट दिवपाक गोंयकारांक. आतां म्हाका हांसपाक दिसता कारण
येदो व्हडल्या पक्षाचे हे स्पोक्सपर्सन जेन्ना त्यांचोच मुखेलमंत्री आणि त्यांचोच सरकार डिक्लेअर करता की गोंय राज्य हे ओपन डेफिनेशन फ्री जाल्लें आसा आणि सस्टेनेबिलिटी जो डेव्हलपमेंट गोल आसा तितून तिसऱ्या क्रमांकाचेर येयल्ले आसा हे जोरदार जी भाशणां आसा ती 2019 डिक्लेअर केले आणि आयज 2025 जालो सो हे कळटा की हो सरकार जो आसा आणि हे सरकाराचे जे लिडर्स आसा बीजेपीचे जे लिडर्स आसा हे लिडर्स त्यांच्याच सरकाराक एक्सपोज करता कारण तुमचो मुखेलमंत्री एक करता सरकार एक करता तेन्नाय तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगता की आम्ही 100% गोल कव्हर केलो आसा आणि आता परत तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता आणि तितून सांगता की अजून पर्यंत कितलेशे जाणांक टॉयलेटी ना तांकां टॉयलेट दिवपाक त्रास जाता टॉयलेट घेवपाक त्रास जाता जाल्यार ह्यो सरकाराच्यो जमनी ह्यो ज्यो सरकाराच्यो जमनी तुम्ही समज सरकारूच टॉयलेट दिवपाक शकना नाल्यार बाकीचे तुम्ही जे भाडकार आसो आनी कितें मुणकारांक मॅटर आसूं जावं आनी कसले मॅटर आसूं तेंचेर आनी तुमी कितें उलयतात म्हणल्यार सरकार आपूण स्वतः एक्सपोज जाल्लो आसा आणि तुमच्या बीजेपीन तुमकां एक्सपोज केला कोणानूच एक्सपोज करूना कित्याक काल हांवें 3 प्रेस कॉन्फरन्सी पळयल्यो प्रत्येक प्रेस कॉन्फरन्सीन ती सरकाराचें कॉंग्रॅच्युलेशन करता म्हणल्यार सरकाराक एप्रिशिएट करता दोतोर प्रमोद सावंत जो आसा तेणेन आयज असो इतिहासीक हें केल्लो आसा की रेग्युलायज करपाचो ह्या स्ट्रक्चर्स जे आसा तांकां रेग्युलायज करपाचो हें केल्लो आसा आनी 400 स्क्वेअर मिटर जागो दिवपाक केल्लो आसा म्हणल्यार आज अशी गत जाल्ली आसा की जे बाबडे गोंयकार इतली वर्सां मुणकाऱ्या रायट्साक लागून झगडले जे गोंयकार टेनन्सी रायटाक लागून झगडले कोर्टांनी रात दीस जावं मामलेदारान जावं डेप्युटी कलेक्टराचे रात दीस तेंची जी चपलां आसा ती झरयली आनी इतली वर्सां जावन तांकां 200 स्क्वेअर मिटर जावं 300 स्क्वेअर मिटर समज कोणाची जाल्या खूब जाणांची उरल्या कोणाची घालूंकूच ना तांकां ती मेळटा आणि हे जे भायरसून येता तांकां तुमी हो असो गिफ्ट दिलो फक्त कित्याक लागून वोट बँकाक आयज नीज गोंयकार आमी स्वता पळयता की कितलेशे गोंय तुमच्या भितर कितलेशे आसतले जे आयज रिणां काडलेलीं आसा इल्लोसो प्लॉट घेवपाक 200 स्क्वेअर मिटर 300 स्क्वेअर मिटर 500 स्क्वेअर मिटर वॉटेवर एक फ्लॅट घेवपाक रिणां काडलेलीं आसा ती आजून पासून रिणां भरता महिन्याक 10,000 महिन्याक 20,000 महिन्याक 30,000 ही रिणां आयज गोंयकार भरता आयज गोंयकार त्रास काडटा कामाक वयता घाम गळयता आनी गोंयकार त्रास काडून ही रिणां भरता गोंयकार केन्नाच चोरपाक वचोंक ना जागे हाडोवपाक वचोंक ना गोंयकार काळजान ती भिरांत धरून रावलो जो निजाचो गोंयकार आसा तेणे केन्नाच चिंतूंक ना की आमी ही जी जमनी आसा ती हाडोवपाच्यो जावं ते कोमुलदार जागे आसूं जावं ते गव्हर्मेंट जागे आसूं जावं ते आनी कसले जागे आसूं पण गोंयकारांक त्रास काडून ह्यो जमनी ज्यो आसा ज्यो पडीन बसून जमनी आसा त्यो उगेल्यो थंय तरेकवार जे आसा ते कल्टिवेशन केलें बट आयज ह्या गोंयकाराचेर हो अन्याय आसा जे गोंयकार सत्याच्या मार्गान रावले जे गोंयकार जो कायदो पालन करून फुडें गेले जे गोंयकार ह्या सरकाराक सपोर्ट केलो आनी निवडून हाडलो आनी ह्या बीजेपीचे जितले कार्यकर्ते आसतले आयज कितलेशे कार्यकर्ते आसतले कितलेशे लिडर आसतले तांकां आजून पासून खबर आसची ना की बाबा हें चल्लां कितें हें इतलेंच चल्लां की गोंयकारांक मायनॉरिटी करपाची गोंयकारांक काबार करपाचें आनी ह्या भायल्यांक प्रोत्साहन दिवपाचो तेंची वोट बँक वाडोवपाची आनी तांकां जाय तशे कायदे जसो हो कायदो आसा की 400 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट ह्या भायल्यांक म्हणल्यार फुकट गोंयकारांनी कितलोय त्रास करून गोंयकारांक कांय ना आयज गोंयकार भायर वयता दुसऱ्या आमच्या मतदारसंघात कितलेशे गोंयकार भायर आसात आयज तेंचे कडेन कापस्ताद ना जागो घेवपाक फॉर एक्झाम्पल आमच्या मतदारसंघात समज जागो घेतलो नाल्यार ताका 400 स्क्वेअर मिटर घेतात नाल्यार 1 कोटी जाय 1 CR जाय 1 CR आनी आयज आमचो गोंयकार समज तो युरोप कंट्री आसा तो अरेबिक कंट्री आसा तो US कंट्री आसूं तो भियाता आयज गोंयांत जागो घेवपाक तेजे कडेन कापस्ताद ना तो एक फ्लॅट घेवपाक भियाता त्या फ्लॅटाची रेट 80 लाख जाल्ली आसा सो ही परिस्थिती सध्या गोंयांत आसा आनी त्या परिस्थितीन गोंयकार सामको जाम जाला आनी तितून
हो गिफ्ट जो आसा हो आयज भायल्यांक मेळिल्लो आसा. जशें अजयान सांगलें, जो रुडल्फ फर्नांडीस सांताक्रूजचो आमदार आसा तो म्हणटा निलेशाक काय खबर ना, ताका काय खबर ना. ताका एक सांगपाक सोदता, त्या दिसा जेन्ना डिबेट चालू आसली तेन्ना क्लियर कट ह्या रेव्हेन्यू कोडाचेर, लँड रेव्हेन्यू कोड आसा तेजेर आमी उलयताले. मात तो इतलो कन्फ्यूज आसा, तो सामको हाल्लेलो आसा, तेजी जे सुरू आसा ते हाल्ल्या. हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक त्यांच्याच मुखेलमंत्र्यान जे पार्टी तुवें उडी मारून गेल्लो आसा काँग्रेसीच्यान बीजेपीन, तुवें त्याच मुखेलमंत्र्यान ताका बसयलो त्या दिसा. कित्याक तो भलत्याच कितें उलयता, तो खंयच्या जगात आसा ताकाच खबर. सो असली परिस्थिती जेन्ना जाता, जेन्ना तो उलयता 20 पॉयंट प्रोग्राम, जावं तो उलयता आनी कितें गोविंदातलें हें, आनी कायदे डिबेट चालू आसा खंयची लँड रेव्हेन्यू कोडाची. सो ही ज्ञानां जी आसा ती आमकां शिकोवनाका, ती मुखेलमंत्र्याक मातशी शिकय ना, ताका सांग, आमकां सांगो नाका. आनी दुसरें, एक काल ताणें एक रेजोल्यूशन, पयरच्या दिसा एक रेजोल्युशनूय घातलेलें. एक रेजोल्युशन घातलें जें डिबेट येवपाक जाय, जें रेजोल्युशन घालता ती उलोवपाक जाय. तो तें रेजोल्युशन घातल्यान पळलो ते CSR एक्टिव्हिटीचेर घेवपाक जाय, जावं आनी कितें घेवपाक जाय रेजोल्युशन, तेजेर आमी उलोवपाचें आसलें, मात तो नाचतालो. सो अशी जी परिस्थिती जाता, अशी जी परिस्थिती घडटा, कित्याक लागून? कित्याक हेंकां काय पडलेलें ना. हे फक्त चिंतता कितें, ते वोट बँक, ही भायल्यांची बस्ती जाल्ली आसा, ह्या भायल्यांनी हाडिल्ली आसा, तांकां कशें आमी प्लेस करपाचें, कशें आमी ही वोट बँक करतले आनी कशें हांकां आमी फुडें व्हरतले, हेंच चालू आसा. सो आयज एकूच विनवणी करता गोंयकारां कडेन की गोंयकारांनी आयज बरे भशेन थंड रावन चिंतचें. आयज आयतार आसा, हें चलना कितें गोंयांत, आनी फुडें आनी कायदे हाडपाचे आसा. हे कोणाक लागून हाडटा, गोंयकारांक हाडटा काय भायल्यांक लागून हाडटा, हें चिंतचें. जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत जो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा, हो म्हणटा की आमी कितेंय कायदे हाडटले गोंयकारांकूच हाडटा, नाल्यार गोंयकारांचें डेफिनेशन कितें आनी कशें कित्याक हाडिना तुमी तितून. ह्या कायद्यांनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाचें डेफिनेशन कित्याक हाडिना, कित्याक इम्प्लिमेंट करूं ना, हो व्हडलो प्रश्न आसा. समज तुमी 400 स्क्वेअर मिटर दिवपाक सोदता गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक, मुळावे गोंयकारांक दिवंक सोदता, तेन्ना हें डेफिनेशन कित्याक हाडूं ना, कित्याक तुमी हें डेफिनेशन लावना. हितून इतल्याच सिद्ध जाता की हेजो मॅक्सिमम जो फायदो आसा, हे जो इनलिगल, जसो अजयान सांगलें 50,000 स्क्वेअर मिटर जागो जो आसा चिंबला गांवांत हाडिल्लो आसा, जो गव्हर्मेंट लँड आसा, हेंकां जातलो. आनी हेजो मॅक्सिमम फायदो जी दिल्लीची लॉबी आसा, ही व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन आयज गोंयांत जाता, कित्याक आयज सरकार IPBच्या अंडर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट दिता. हांव 70 यारां सांगता, टायम येतलो जेन्ना तुमच्याय गांवांत अशेच प्रोजेक्ट येतले, जसो IITचो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले. कित्याक 400 स्क्वेअर मिटरान तुमकां लिमीट केल्लो आसा. कित्याक ऑलरेडी आयज हो सरकार जो आसा, तो पारुल युनिव्हर्सिटी आसूं, ती गणपत युनिव्हर्सिटी आसूं, ह्या युनिव्हर्सिटीक जागे दिल्ले आसा. आयज ह्या सरकारान जावं तो ताज आसूं, जावं ते लीला आसूं, हेंकां जागे दिल्ले आसा. हे सरकाराचे जागे, हे आमचे जागे, हे गोंयकारांचे जागे. बाकी हे दिले कोणाक? हे भायल्यांक दिले. हांव म्हणटा आमच्या गोंयकारांक दिवं आसलो 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागो, आमच्या गोंयकारांक दिवं आसलो 50,000 स्क्वेअर मिटर जागो, आमच्या गोंयकारांक दिवं आसलो 10,000 स्क्वेअर मिटर जागो. दिवचो, कित्याक तेंच्यांनी ती जमीन कसेल्या, कसेल तेची जमीन, हो जो मुद्दो आसा, हो मुद्दो ह्या सरकारी जमनीचेर कित्याक लागूना, ह्या 70च्या सरकारी जमनीचेर कित्याक लागूना, आनी ह्या 70चे जो किंग ऑफ 70 म्हणटा ते ओली कित्याक आसा. हे 70 आमी राखतले, 70 आमच्या काळजा कडेन आसा, 70 आमी हें करतले, तें करतले. त्या दिसा तो कायदो पास जालो, तो कायदो पारीक जालो, तेन्ना पवन कित्याक गेलो, हेंय कळपाक जाय. जो विश्वजीत राणे म्हणटा आमी 70चे सगळे काळजान आसा म्हणटा पळय, त्या दिसा तो कायदो पास केलो तेन्ना थंय उबो रावन मुखेलमंत्र्याक सांगपाक तुजे कडेन कापासताच जावना की बाबा हें केलां तें सारकें न्हू, आमचे 70चे लोक काबार जातले, आमच्या 70च्या लोकांची जमनी वयतल्यो. आयज हांव 70च्या लोकांक मुद्दम आवाहन करता की गव्हर्मेंट जॉबाची जे हे लायिल्ले आसा ते लावन हे तुमच्यो जमनी हडप करपाचो हो षडयंत्र आसा. आनी तुमकां दिसता आसतलें की बाबा कांय जावपाचें ना, पळय हो कायदो हाडला आनी हो कायदो इज ऑलरेडी देर, आतां हो कायदो जाला आनी एज पर दीस कायदो तुमकां फक्त 400 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळटली, हेजे वयर कांयच मेळपाचें ना, कांयच ना. आनी बाकीची जमीन सगळी सरेंडर करपाक जाय, नाजाल्यार आनी सरेंडर करिना बसना तुमी इल्लीगल.
आता कोण भायले सगळे जाले लिगल आणि गोंयकार जे निजाचे गोंयकार आसा जे मुळावे गोंयकार आसा ते उरतले इनलिगल. सो परत एकदा सगळ्या गोंयकारां कडेन एकूच विनवणी करता की आमी सगळ्यांनी आयज चिंतपाची गरज आसा. आमी आयज चिंतिना हें कितें चल्लां तें कशें षडयंत्र गोंयकारांचे अवेश चल्ला तो हो एंटी गोवन सरकार कसो गोंयकारांक काबार करपाक सोदता तो. नाजाल्यार फुडले पिळगेक आमचें कांय उरपाचें ना. भुरगे गोंय सोडून वयचे पडटले. आमकां आमची सायकली पोटली बांदून दुसऱ्या स्टेटीन ना दुसऱ्या कंट्रीन वयचें पडटलें. सो परत एकदा गोंयकारांनी चिंतपाचें. काल बीजेपी किसान तांकां प्रश्न केलो की कोणाची जर 1000 स्क्वेअर मीटर जागा किंवा 10,000 आसा ती बाकीची जमीन कल्टिवेशन लोकांक मेळटली काय म्हणून बीजेपीने तेजेर आन्सर दिवना. एक्चुअली कितें आसा भितर समज कोणाची 2000 स्क्वेअर मीटर घरा फाटल्यान जागो आसा काजी आसा अशें तरी 70 सांग्या तेंची जागा आसा ती कोणूच सांगना की बाबा रिवर बॅक सारकी सगळी जातली काय कितें जातली. तुम्ही सांगू शकता की बाबा फाटल्यान कोणाची एक घरा फाटल्यान 2000 स्क्वेअर मीटर जागा ती सरकाराक दिवची पडटली का कशें कितें. पळय कायदो सिंपल आसा आनी कायदो म्हाका दिसता नितीश नायकान 8-10 फावटी काल रिड आउट करून सांगलो. तितून क्लियर आसा की जी जमीन आसा 400 स्क्वेअर मिटराच्या वयर 1 स्क्वेअर मिटर पासून तुजो वयर गेलो जाल्यार ती जमीन जी आसा तुका सरेंडर करची पडटली. आनी ती जेन्ना सरेंडर करता तेन्ना तुजे एफिडेविट मारतले की तुका हे जमनीचो कांयच अधिकार आसचे ना. तुजे ज्यो काजी आसूं तुजे समज नाल्लाचो बागायदार आसूं जावं तुज्या बेड्याचें आसूं कितें आसूं हें तुका मेळपाचें ना. हें क्लियर कट हितून आसा सरेंडर करची पडटली. आनी प्रत्येक गोंयकाराक तुमी खबर आसा तुमकां 70 जावं सांगे ह्या वाठारांत कितलेशे गोंयकार आसा तेंचे कितलेशे जमनी आसा व्हडल्यो जमनी आसा ज्यो कितलींशीं वर्सां ते चलयताले आनी ते एवरी टायम डिमांड करता ती रेग्युलायज करपाची. आयज तांकां रेग्युलायज करपाचें सांगून तेंची जमनी हडप करता हो आरोप करता की जमनी हडप करता कित्याक ह्यो जमनी तेंच्यान कशें तेजी जमीन तुमी जेन्ना म्हणटा आनी कू कायदो जेन्ना आसा जाल्यार कू कायद्या अंडर हें कित्याक हाडना तुमी. तुमकां समज आसलें ना तुमी हाडून ते तांकां दिवचे आसले. आमी मानतले आसले. आमी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक आमी मानतले आसले की बाबा हें तेणेन केलें आनी ह्या जमनीचो अधिकार जो आसा ह्या 70कारांक ह्या सांगेकारांक तुमी दिलो ना की असो तांकां ब्लॅकमेल करून. आयज हांव कित्याक सांगपाक सोदता की आयज दिल्लीकारांचो असो दबाव आसा ऑलरेडी डील जाल्या आसतली. ह्यो जमनीच्या अंडर तुमी नोटीसी धाडटले तांकां आनी नोटीस धाडून ते लोक कितें करतले नोटीसीचेर रिप्लाय करपाक वयतले. तुमी म्हणटले ते इतलेच हितून आसा मागीर हाडटले तुमचे बाउन्सर लायतले तुमचे आनी कोण लायतले आनी जमनी ज्यो आसा त्यो भायल्यान दितले भायले कंपनीक दितले. आयज कायदो तुमी पळयलो आसतलो युनिव्हर्सिटीक लागून कायदो हाडला जावं आनी कितें IPP अंडर कायदे हाडलेले आसा. सो हे कायदे लावन तुमी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो जमनी आसा त्यो जमनी काडटले लीज आउट करतले PPP मॉडल जो आयज फेवरेट मॉडल जाल्लो आसा ह्या बीजेपी सरकाराचो. हेच्या अंतर्गत कितलेशे प्रोजेक्ट हे 70 जावं सांग्यार हांगा येत रावले. ह्या वाटेन पळोवपाक गेल्यार जमीन जी आतां 10,000 कोणाची ती वांटप आनी खंयचे अमेंडमेंट करपाची गरज आसली. आतां हो हाडलो पळय जाल्यार फक्त 400 स्क्वेअर मिटर 70 सांग्या लोकांची खूब जागा 10,000 20,000 एकट्याक ती म्हणल्यार 200 वर्सां 300 वर्सां पयलीं त्यो सेव करपा खातीर लोकांक रायट दिवपा खातीर कितें अमेंडमेंट करपाची गरज आसली. पळय गरज कितें आसली की ह्यो ज्यो जमनी आसा कितलींशीं वर्सां ते जमनी हें करताले. आतां कोण 10 वर्सां करता 15 वर्सां करता दॅट इज अ डिफरंट केस. पण जेन्ना पुर्तुगेज टायमाच्या तेजे पयलुच्यान जमनी तेंच्या अधिकारान आसा त्यो तांकां लावन दिवपाक जाय तेंच्यो जमनी स्वताच्यो. आयज तशें जावना. जावं एटलिस्ट जो तुमी पळयता टेनन्सी एक्टाच्या अंडर समज कोणाची जमीन आसा ना ती 50% तांकां मेळटा. सो असो तरी कायदो हाडपाक जाय. समज आयज असो आसा की बाबा तांकां कांयच ना तांकां फक्त 400 स्क्वेअर मिटर समज 10,000 स्क्वेअर मिटर 400 स्क्वेअर मिटरूच तांकां मेळटा आनी तेंची आख्खी बागायदार म्हणल्यार तेंच्यांनी तेंचे पुर्वज म्हणल्यार जाणटे कोण आसा आजो आजी कोण आसा तेंच्यांनी थंय उदक घालताले ते झाडां वचून उदक घालता. ते आमचो जो वर्स आमकां खबर आसा कितले त्रास काडचे पडटा. एक काज घेतले कितलो त्रास काडचो पडटा. सो तेंच्यांनी इतली वर्सां ते केल्ले आसा. आतां हे सगळे केलां पळय ते कोणाच्या हातीन वयतले हे सरकाराच्या हातीन वयतले. आनी सरकार कितें करतले सरकार गोंयकारांक न्हू सरकार भायल्यान दितले. आयज तुमी दाखया म्हाका गोंयकारांक व्हडल्यो व्हडल्यो प्रॉपर्टी खंयच्यो दिल्या खंयच्या गोंयकारांच्या हॉटेलाक तुमी पळयात गोंयकारांक तुमी हॉटेलां व्हडलीं व्हडलीं घालता ताज हाडटा लीला हाडटा जावं आनी खंयची हॉटेलां हाडटा पळय हेंकां जागे मेळटा. बट बारीक गोंयकार सामान्य गोंयकार समज कितें करूंक सोदता खंयच्या हॉटेलाक दिला हें सरकारान आन्सर करपाक जाय. जावं खंयच्या कंपनीक दिल्लो आसा जी व्हडली कंपनी आसा तेंच्यांनी दिल्लो आसा की बाबा हें सेटअप करपाक लागून. मात हे सगळे भायले इन्वेस्टर्स आसा जेन्ना जो मुखेलमंत्री जावं जो सेकंड इन लायन विश्वजीत राणे प्रत्येक वेळा म्हणटा इन्वेस्टर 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 कोण ते इन्वेस्टर. आयज स्वता गोंयकार इन्वेस्टर आसले हितून हे जमनीन गोंयकारान इन्वेस्ट केल्ले आसा ते जमनीचे जे उत्पन्न आसा हे गोंयकार खाता आनी गोंयकार लोकांक पावयता गोंयांत पावयता गोंयच्या भायरूय पावता. सो हें जें उत्पन्न आसा तुमी काबार करून उडयतले. सो
आणि अनेक टॉन्ट मारपाचो प्रयास हो बीजेपीचे लिडर जे आसा ते करपाक सोदता की दिशाभूल करचे न्हू, दिशाभूल आमी करिना, दिशाभूल तुमी करता, तुमी कित्याक करता कारण तुमचे कडेन हेजो उत्तर ना. कित्याक कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सात क्लियर कळलें की बीजेपीचे जे लिडर्स आसा तेंचे कडेन एकूय उत्तर सारकें ना. थँक्यू.